नमस्कार, आमी आसा आयडिया हॉस्पिटलान आनी आयडिया हॉस्पिटलान फाटल्यान पळयता जे कॅन्टीन जे आसा ते कॅन्टीनाचो वयलो भात जो आसा वो खंय तरी कॉलेज जाल्लो आसा कितलेशेच बरो तेप जालो आमी हो पळयतात पूण खंय तरी हेजेर लक्ष घालून हे खंय तरी रिपेर करपाची गरज आसा कारण हांगासर जे खाण करता ते कोण येवन खातात त्या खातीर वयलो जो भात जो आसा वो बेगींतल्या बेगीन रिपेर करचो अशें जायते जाणांची मागणी बी आसा. तशेंच विश्वजीत राणे जे आसा हेल्थ मिनिस्टर जे आसा ते खरेंच बरें काम करतात. तशेंच तेंच्यांनी ह्या हॉस्पिटलांनी येवन ज्यो कितें साधन सुविधा जाय नाका ह्यो सगळ्यो पळोवच्यो आनी एक दीस तरी विजीट करून ह्यो ज्यो सुविधा हांगासर जाय त्यो सगळ्यो पावोवच्यो हांगासर अशें सगळ्या लोकांची मागणी आसा. फोंडेचें नांव दिनेश नायक, न्यूज दिल्ली. नमस्कार येवकार, आमी फाटल्या दिसांनी अशीच एक न्यूज केल्ली की आयडिया हॉस्पिटलाचें जें कॅन्टीन आसा ते कॅन्टीनाचो वयलो जो पार्ट आसा हो खंय तरी कॉलेज चल्लो म्हणून आयज खरेंच बरें काम केल्लें आसात. आनी आयज रोखडेंच जेन्ना न्यूज येना बरोबर रोखडे न्यूज डेलीन जेन्ना ही बातमी जेन्ना फ्लॅश केली तेन्ना रोखडेंच एक दोन ते तीन दिसांनी म्हाका दिसता एक काम कंप्लीट जाल्लें आसा. सगळ्या कडल्यान खरेंच हेल्थ डिपार्टमेंटाचे जावं हांगासरलो स्टाफ जावं डॉक्टर्स हेल्थ ऑफिसर हांचे सगळ्यांचे चडांत चड देव बरें करूं. फोंडेचें नांव दिनेश नायक, न्यूज डेली खातीर.